नमस्कार. आयच्या हेडोनाक तुमकां सगळ्यांक येवकार. आतां ज्यो अशी गेस्ट आसात जाणी म्हाका दिसता फक्त भाजपाक धक्को दिलो ना, गोंयच्या राजकारणा भितर सध्या जो ओपोजिशनाचो स्पेस तयार जाला आनी काँग्रेसीच्या अकार्यक्षमतेक लागून जो वॅक्यूम तयार जाला ते स्वतंत्रपणान भरतले काय आनी कोणाची मजत घेवन भरतले, हो जो प्रश्न गोंयकारां मुखार आसा ताची जाप घेवपा खातीर आनी जाप दिवपा खातीर आमचे बरोबर आसात फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय. विजय, वेलकम टू द शो. फर्स्ट कॉंग्रॅच्युलेशन्स. थँक यू. हाव वूड यू डिफायन दीस विक्टरी? बिकॉज इतली इलेक्शनां जाली म्युनिसिपालिटीची, इतली खोलायेन फक्त म्युनिसिपालिटीचेर न्ही बर फातोर्डा मतदारसंघातल्या कावन्सिलरांचेर आनी एक प्रभागाच्या कावन्सिलरांचेर इतली चर्चा गोंयभर केन्नाच जाली ना. हाव आर यू लुकिंग एट दीस विक्टरी? Victory is a victory for the self-respecting people of Fatarda. It is also a victory of the spirit of गोंयकारपण. गोंयच्या लोकांक आतां बीजेपीचो वाज आयला, पूण कोण तरी ओपोजिशन सारकें करता आनी एक सारको प्रोग्राम घेवन येता जाल्यार लोक हांकां आनी एक मॉडल घेवन येता जाल्यार तो मॉडल लोक एंडोर्स करपाक तयार आहा. हे जैतान दाखयलें. What was your model? आमचो मॉडल फर्स्ट वॉज यंग न्यू फेसीस. आमचे एक कॅन्डिडेट सोडलो जाल्यार 11 नवे चेहरे आसले, सगळे तरणाटे, एज्युकेटेड आनी रिप्रेझेंटेटीव ऑफ ऑल सेक्शन्स ऑफ सोसायटी. तातूंत बामणूय आसलो, ST आशिल्ले, भंडारी समाज आशिल्लो, सगळे जातीचे लोक आशिल्ले. मायनॉरिटी कॉन्सॉलिडेट करूंक तांकांय सपोर्ट दिल्लो. आनी हांवें अशें पळयलां की भोवसंख्य हिंदू लोकांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आहा. एक म्हणल्यार हो मॉडल बरो दाखयतात. प्रोग्राम जो कितें आहा तो एक प्रोग्रेसीव प्रोग्राम, म्हणल्यार फातोर्डा फॉरवर्ड म्हणून आमी उलयताले. बरोबर. हें फॉरवर्ड म्हणटना आमी कांयच म्हणल्यार बॅकवर्ड कम्युनिटीक आमी विसरनाशिल्ले. फॉरवर्ड वतना सगळ्यांक घेवन फॉरवर्ड वचपाचें. एक गजाल, जेन्ना कॅन्डिडेट सिलेक्शन जालें, द बेसीक आयडिया वॉज क्लियर इन नवे फेसीस, यंग फेसीस, एज्युकेटेड फेसीस. वॉज दीस एन एक्सपेरिमेंट फ्रॉम युअर सायड, अ व्हेरी वायज सेन पॉलिटिकल एक्सपेरिमेंट? आणि पळोवपाक जाय आशिल्लें की बाबा खरेंच लोकांची असली गजालीक एक्सेप्टन्स आसा म्हणून, ऑर यू आर कॉन्फिडंट की आय एम डुईंग अ रायट थिंग, दिस इज द बेस्ट थिंग टू डू? नो, इट वॉज एन एक्सपेरिमेंट अँड बिकॉज द एक्सपेरिमेंट हॅज सक्सिडेड आय फील वन कॅन सिरियसली लूक एट गोवा फॉरवर्ड. कित्याक एक्सपेरिमेंट इतल्या खातीर कित्याक जेन्ना तें डिलिमिटेशन केलें तेन्ना आमचे BJPचो जो कन्विनर आशिल्लो ताणें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी सांगलें विजय सरदेसाय 0 जातलो. दुसरे दिसा हांवें प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलें की एट द मोमेंट हांव 0 आहा म्हणून. कित्याक तें व्हड अशें डिलिमिटेशन केल्लें आनी अशें रिजर्वेशन केल्लें की तातूंत आनी सोदून बरो कॅन्डिडेट काडपाक बी चड चान्स नाशिल्लो. तातूंत आमी फास्ट कितें करपाचें तें केलें, पूण एक ब्रॉडली एक हें दवरलो की जाता तितले एज्युकेटेड कावन्सिलर, तरणाटे आनीक यंग फेसीस, ऑल लेस दॅन द एज ऑफ 50, अशें आमी एक सिस्टम केलो. हो घेवन म्हळें फुडें या आनी लोकांक एक प्रोग्राम दाखयलो आनी सांगलें की हे कॅन्डिडेटा फाटल्यान हांव आहा आनी हांव जर फेल जाता जाल्यार हांव फुडें 1.5 वर्सान तुमचे कडेन तोंड दाखोवपाक म्हाका आसचें ना म्हणून. इतलें आमचें म्हळ्यार पर्सनल हें फाटल्यान घालें आनी फुडें गेलें. तें आमचें यशस्वी जालें. बट वॉट डू यू थिंक? इज इट एन एंटी BJP वोट और इज इट प्रो विजय सरदेसाई वोट? See, one thing is there is a palpable anti-BJP feeling in the people. Number one. Number two, the BJP has succeeded in trying to divide the minorities. पैसे दिवन, पॅकेजी दिवन, हे करून ते करून डिवायड करपाक they have succeeded. Minorities. Yet, general the Goinkar has understood this game of 30% ruling. अशें जाल्लें आहा, दिवचले वच तूं फातोर्डेच्यान सोडून दिवचले वच. दिवचले जे जिखल्या ते 30% मतांनी जिखल्या आनी हारल्या ते क्युम्युलेटिवली 70% आहा. आज BJPक पयलेंचदा अशें एक ते हाजेर पावल्यात, पोजिशनाचेर पावल्यात. नॉर्मली ते पट्टकर कॅल्क्युलेशन करताले इतली पर्संटेज आमकां मतां मेळ्ळी म्हणून. फातोर्डेचे आमचे जैतान तांकां तें पसून सांगूंक मेळूंक ना, कसलेंच जस्टिफिकेशन मेळना तांकां. आनी इट वॉज what was the percentage of votes your candidates received? My candidates have comprehensively won above 50%. I have got candidates who have won by 550 votes margin. 3 of my candidates have won almost at 500 votes margin. So which is a very comprehensive victory. Also there is a candidate who has won by 25 votes. So it is not that सगळेच अशें जालें म्हणून we have managed to even कशे तरी वोटर आमी भायर काडले.
जे नॉर्मली बीजेपी करताले ते सगळे आमी केल्ले आहा. एक गजाल आसा की लोकसभेचे इलेक्शन जेन्ना जालें तेन्ना तुज्या मतदारसंघा भितर बीजेपीक 450 मतांची लीड मेळ्ळी. आज हें चित्र परत बदललें. वॉट हॅपन्ड बिटवीन लोकसभा इलेक्शन टू म्युनिसिपालिटी इलेक्शन? See, the Lok Sabha election had a face of Narendra Modi and it was a wave all over the country. Second, हांवें इतलें काम म्हाका करूंक मेळूंक ना. आतां हांवें बरोच घाम काडला आनी हांगा द फेस वॉज नॉट अ व्हेरी गुड फेस ऑफ देयर्स. ते जे फेस घेवन बशिल्ले इट वॉज अ फेस ऑफ एरोगन्स. इट वॉज अ फेस ऑफ आमचो सरकार आहा आनी तें जें तूं खेडेगांवांत उलयता ती भाशा फातोर्डा तितली चलना की ना जाल्यार तुमच्यो स्किमी कॅन्सल जातल्यो, ना जाल्यार पुलीस तुमचे फाटल्यान लागतले, मुख्यमंत्र्याक काडून मटकेकारांचे घरा व्हरप. हे सगळे लोक पेपर वाचपी लोक फातोर्डान आहात. अशें हांव म्हणना की दुसऱ्या गांवांनी ना म्हणून, पूण खूब कडेन तोच टायम टेस्टेड टॅक्नीक ते वापरतात. स्किमी बंद जातल्यो, धमकी दिवप. धमक्यो चड फातोर्डान तांच्यो पोचल्यो ना कित्याक त्या धमक्याक रोखडोच टक्कर दिवपाक आमी आशिल्ले. मुख्यमंत्री आयलो आनी म्हणपाक लागलो सेमी फायनल म्हणून. हांवें रोखडेच दुसरे दिसा म्हणलें सेमी फायनलूच आमी स्विकार करतात म्हणून. पूण मागीर मात म्हणनाका हारतकरी क्वॉर्टर फायनल म्हणून. हें पयलींच म्हणलें, हें आतां जिखून म्हणना हांव, हें पयलींच म्हणिल्लें हांवें. सो वी हॅव बीन कन्सिस्टंट, वी हॅव टेकन देम हेड ऑन. आनी आमी जे लोकांक पॅकेज दवरून दवरलेले ह्या लोकां कडेन एडजस्टमेंट आनी अंडरस्टँडींग करपाक वचूंकूच ना आमी. खंयच गेले ना की तुमी फाटल्यान सरा तुमकां आमी हें दितात, तें करूंक ना. वीच वॉज द मोमेंट ज्या टायमार यू डिसायडेड की आपूण आनीक दिगंबर बरोबर येतले आनी बरोबर पॅनल घालतले? एक म्हणल्यार हांवें जेन्ना इलेक्शन हें डिक्लेअर जालें ताजे पयलीं म्हजी आवय भायर पडिल्ली, मागीर म्हजी माय गेली. सो बरोबर खूब गोश्टी जाल्यो. सो म्हाका फातोर्डानूच रावपाचें पडलें. नंबर 1, आय कूड नॉट गो बियॉन्ड फातोर्डा. Number 2 is that if you are trying to say you wanted to go beyond Fatorda? No, I did not even contemplate on that because I was not. If you even contemplated, many people will be uncomfortable. No, I have not contemplated. Even in Kurtori, other words, I have not gone into that. So एकूच वर्ड एक्स्ट्रा केलो हांवें इतल्या खातीर कित्याक आसूं आमचें पळोवया म्हणून. सेकंड अशें आशिल्लें की तें पॅनल 12 जाणांचें घेवन हांव सांगूंक शकना की 13 जाणांचें हांव जिखतलो म्हणून. आज 13 जाय थंय चलोवपाक. बरोबर. नॅचरली फॉर स्टेबिलिटी एंड देर इज वन ऑफ द बीग इल्स प्लेगिंग द मडगांव म्युनिसिपालिटी इज म्युजिकल चेअर पॉलिटिक्स. सो स्टेबिलिटी हो एक कन्सेप्ट जायच आशिल्लो. तें करपाक म्हाका नॅचरल एलाय कोण आहा वूड बी एंटी बीजेपी फिलींग जो आशिल्लो आमदार जो आमचे बरोबर इज कलीग ऑफ मायन इन द ओपोजिशन. सो ताजे बरोबर हांवें टाय अप केलें. Although I may not agree with everything that model Madgaon as a panel head because they repeated many old faces. I am not in agreement with repetition. So अशें म्हजें मातशें जुळ नासतना पसून I have we had a pre-poll alliance which we called the Madgaon Civic Alliance. It was a natural alliance rather than a comfortable one. It could have been more comfortable were it to be new faces. He could have got more rate of success. I am quite sure he is also convinced of it now. कित्याक लोकांक नवे चेहरे बरे दिसतात. ह्या तातूंतल्यान एक सामकें चलता की विधानसभेचें जेन्ना आमी चित्र पळयतात यू हॅव ऑलरेडी स्पोकन अबाउट गोवा ओपोजिशन अलायन्स. बिहाराक कितें जाता तें पळोवचें पडटलें. यू आर लुकिंग एट अ महागठबंधन लायक दॅट एंड विल यू बी कम्फर्टेबल विथ महागठबंधन? म्हळ्यार जशें तुवें म्हळें की देर वील बी नॅचरल अलायन्स बट मायट नॉट बी कम्फर्टेबल अलायन्स इवन इन दॅट महागठबंधन. ना ना, एक जाता की कंप्लीट डिस्पॅरेट पॉलिटिकल एंटिटीज like Lallu Prasad Yadav and Nitish Kumar have also come together to fight a common enemy. Dor te Biharan jata hanga kidyak nahi. So we will have to sometimes ignore some weak points, palpable weak points. It can also be argued जशें फातोर्डा भितर जालें जंय you created a platform, you gave new faces and you won without taking help of anybody. Yeah. Can't that be replicated on a all Goa scenario where people might trust in new faces? Yes. Why you need a Mahagठबंधन? That's correct. So the basic thing is, see, it is not my responsibility to create an alternative. It is the people need of the hour. गोंयकारांनी एक जावन हें कितें तरी पर्याय काडचो पडटलो. आतां काडटना तातूंत खंयचो फॉर्मुला वापरतले की आमी सगळे एक जावप, कशें ताचें मिक्स जावप, काय आमी एक नवोच फॉर्मुला घेवन वचप, हें कितें तरी डिसायड करचें पडटलेंच. दुसरी एक अशी वस्त आहा की
opposition space तुवें म्हणलो ते भशेन is there for the taking. Correct. Now whether I take it, whether people form an entity and take it, or whether the Congress revitalizes itself and takes over the space which actually belongs to them, this all time will tell. But the point is, the place is, the vacuum is there. Do you seriously have hopes from Congress? काँग्रेसीचो एक इश्यू जाता की काँग्रेस जे भशेन आपले म्हळ्यार म्युनिसिपालिटी इलेक्शन पळयात तुवें, तातूंत तांचें हें आशिल्लें की आमी पार्टी वायज आमकां इलेक्शन नाका. आतां आमी दोन कडेन पळोवया, आमी झेडपी टायमार तेंच आशिल्लें. झेडपी टायमार पार्टी वायज जालें आनी इंडिपेंडंट आमदारांनी बीजेपीक मार दिलो. बरोबर. आतां पार्टी वायज जालें ना आनी पडते इंडिपेंडंट आमदार बीजेपीक मार दिता. वेरएज काँग्रेस कन्सिस्टन्सी इज नॉट देर. काँग्रेस फकत आमदार आपले सट्राप्स आपले म्युनिसिपालिटी घेता आनी बसता, सायडीन ती म्युनिसिपालिटी जिखोवंक सोदनात. सो हाजेर अशें दिसता की काँग्रेस इज नॉट बिहेविंग लायक अ पॉलिटिकल पार्टी. It is either a union of individuals or it is like a social club which wants to oppose everything. When you say party wise election, they say we are opposed to it. When you say no party election, still you don't participate in it. So so are you transforming yourself into a social club rather than a political entity? This is a question which I think the party president of the Congress party and the leader of opposition has to answer. Very frankly, Congress is your natural ally, no doubt about it. But is it a comfortable ally? No, at the moment, see, people are not comfortable with it. The point is, people are not comfortable because the Congress has begun with U-turns. आमी U-turn म्हणटा तें सारकें म्हाका दिसता पेटंट केल्लो बीजेपीचो. बीजेपीचें सरकार म्हणल्यार U-turn सरकार अशें आमी नांव केल्लें. आतां काँग्रेसूय U-turn मारूंक लागली. आज ते म्हणटात की काझिनो जे तांणी 16 वर्सां पयलीं हाडिल्ले, हे आमी चूक केली म्हणून. म्हळ्यार काझिनो पॉलिसी जी तांणी हाडिल्ली, जी बीजेपी फॉलो करता, ताजेर काँग्रेस U-turn मारता. सो एक U-turn सरकार आमी रिप्लेस करून दुसरो U-turn सरकार हाडूंक सोदतात काय कितें? आनी कितें क्रेडिबिलिटी आहा जे लोक जे म्हणपी की एक्स वॉज माय बेबी म्हणून. आतां SCZ आणि काझिनो वेर हुज बेबी? वॉज इट द BJP's baby? It was your own baby. You are making a U-turn on your baby now. So what makes our experience of Goan politics is nobody abandons cash-rich babies. Yes, that's government changes, but everybody wants cash-rich babies and they claim that to be their own. As much as the cow is holy, the cash cow is holier. In that scenario, दिसता काँग्रेसी बरोबर वच्चे म्हणून, और फाल्यां कंपल्शन जालें जाल्यारच विजय वतलो. एक कितें आहा की कोणाकूच अशें दिसूंक जायना की आमी वी आर वर्किंग एट द बिहेस्ट ऑफ द बीजेपी म्हणून. कित्याक काँग्रेस वॉन्ट्स टू ऑलवेज पुट इट इन द हेड्स ऑफ द मायनॉरिटीज की जे कोण कितें करता हे मतां फोडपाक करतात. आतां आमी मतां फोडूंक करनात, हें लोकांचे तकलेंत भरपूर वचपाक जाय. आनी सेकंड की काँग्रेसीक आमी अनटचेबल म्हणूंक ना. जर तर तांकां आमी अनटचेबल म्हणलें पयलेंच जाल्यार देर वील बी नो डिफरन्स बिटवीन मी एंड another minister or ex-minister or an MLA who says I am going to put all the 40 seats. I am not saying you call Congress untouchable. The point is whether your candidate can be fielded in a scenario where there is a BJP candidate and Congress candidate and still win, where politically it becomes a very viable situation and an equation for you. See, eventually, if nothing comes out of it, we will have to go forward. You cannot wait for the last leg of the election to put up your candidates. तुझी तिकीटीचे जे जाल्लें ते ह्या खेपेक जावपाक जायना. जावपाक म्हाकाच न्ही, दुसरे खंयचेच तरणाटे भुरग्यांक अशें जावचें न्ही. कित्याक आतां म्हाका देव बरो आसलो, लोक बरोबर आशिल्ले आनी it was a blessing in disguise, sir. Could be a blessing, but it won't be for everyone. Correct. It shouldn't be a rule that everyone is duped at the last moment. Correct. So therefore, कितें जें करता तें म्हाका दिसता beginning of next year, at least, I mean, you should be in a position to declare candidates. And be very clear with the electorate ki baba ho म्हजो मनीस. You ascertain his credentials, his antecedents, and then come out and declare him. तिकिटांची पावणी आनी लॉबिंग जावपाक जायना. पावणी जावपाची खूब शक्यता आहा काँग्रेसीन. एक गजाल आसा की लुइजिन फालेरो always says that I need good candidates, I need new faces, but I am not getting new faces.